सुसेगाद दनपार पळोवणाऱ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज मायाची 4 तारीख. सुरवातेक खबर लोकसभाचे इलिसांवा बाबतींत. लोकसभाचो इलिसांवाचो प्रचार गोंयांत जोरान चालू आसा. काँग्रेस इंडिया अलायन्स तशेंच भारतीय जनता पार्टी हांचे मुखेली हालचे दिसांनी गोंयांत पावले आसात. काँग्रेस इंडिया अलायन्स हाच्या उमेदवाराचो प्रचार करपाक काँग्रेस पार्टीचो मेंबर ऑफ पार्लमेंट शशी थारूर हो गोंयांत पावलो आनी आमचे लागीं ताणें ड्युअल सिटीजनशीप हाचे बाबतींत गोंयकारांक एक आश्वासन दिलो. Susega Donpar. I greet all of you. I'm here in Goa and it's wonderful to know of your interest in the question of dual citizenship. I have taken a stand on the matter, which I'm afraid is not a very successful stand. I believe dual citizenship should be permitted because there are a lot of Indians who are living abroad and who, for reasons of professional convenience or other practical considerations, feel obliged to adopt the citizenship of the countries they're living in, but who have an emotional attachment to their motherland and would like to retain the Indian passport. Unfortunately, Indian law doesn't permit that, and as a result, they are obliged to surrender their Indian passport when they take a foreign citizenship. When I've tried to argue this case in the past, even when my party was in the government, the feedback I got is no, we believe people can only have allegiance to one government and one country. I don't think that into the 21st century, in the era of globalization, that should be the last word on the subject. It is entirely possible for us as human beings to have an emotional attachment to one country and a practical citizenship of another and do both. I happen to be somebody who lived abroad but never took another passport. I was Indian all my life. But I understand because my own children are now living in America and very reluctantly felt obliged to give up their Indian passports because they needed to live professionally and travel professionally on American passports. Now, these are situations which must be very common in the diaspora, and I would urge the Indian government to seriously consider permitting dual citizenship. The OCI, or the Overseas Citizenship of India, is actually a misnomer. It is not a citizenship, it is a lifetime visa, and even that can be revoked fairly easily by the government. As we are seeing in the cases of some people who have been critical of the government, they have not been allowed to return to India despite holding OCI cards. And this is a situation which suggests to me that the more intolerant and repressive a government is, the less open they are to such enlightened approaches to matters of citizenship. I urge people to do that, and I also urge the government to permit overseas voting for Indian citizens. Even before dual citizenship comes in, there are lots of Indians with NRIs who are living abroad but still holding Indian passports who are effectively disenfranchised. We're probably the only democracy which doesn't run voting opportunities in embassies for Indian citizens abroad. And it'll be very healthy if all of this can be reviewed when the right opportunity comes. I'm with you on this. Jai Hind. हाचे भायर गेल्ल्या सुमाराक भारताचो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी हो गोंयांत पावलो आनी गोंयकारांक भरपूर आश्वासन दिलें आनी उलो मारलो बीजेपीचे दोग उमेदवार हांकां निवडून हाडपाक. आयकात. अभी तो मुझे बहुत कुछ करना है. गोवा को, देश को बहुत आगे लेकर जाना है. और आप मोदी की गारंटी नोट करके रखिए. आने वाले साल में गरीबों के 3 करोड़ नए पक्के घर बनेंगे. और मेरी आपको एक रिक्वेस्ट है, मेरा एक काम करोगे? ऐसे नहीं, ऐसे जरा तेज गति से बताओ. मेरा एक काम करोगे? देखिए, चुनाव अभियान में आप घर घर जाते होंगे, मोहल्ले में जाते होंगे, गांव में जाते होंगे. कहीं पर भी अगर कोई ऐसा परिवार ध्यान में आए कि जिसको अभी पक्का घर नहीं मिला है, हो सकता है गांव में 5 लोगों को मिल गया होगा, लेकिन एक आध छूट गया होगा. आप उनका नाम पता लिख लीजिए, मुझे भेज दीजिए. 4 जून के बाद, नई सरकार बनने के बाद मेरी तरफ से उनको कह देना, तीसरी बारी में
उनका पक्का घर पक्का हो जाएगा। प्रधानमंत्रीच्या भाशणा उपरांत आमी काँग्रेस पक्षाचो ॲडव्होकेट क्लिओफास आल्मेदा कुटिनो हाचे लागीं विचारलें ताची राय. पळय, प्रायम मिनिस्टर आयलो BJPचे प्रचार सभेक, पूण तो गोंयांत आयलो आनीक आमकां गोंयांत जायते प्रश्न आसाय. ते प्रश्न म्हणल्यार आमचें गोंय सांबाळपाचें, आमची जमनीची भरपूर कन्वर्शन जाता, आमची गांवांत भायलो लोक जायतो येता. गोवा is actually getting overwhelmed. For a long time, we have been demanding something called special status to protect what is left of Goa. Prime Minister Narendra Modi 2014 सांगिल्लें आमकां स्पेशल स्टेटस दितलो म्हणून. मागीर पार्लमेंटान सांगलें स्पेशल स्टेटस दिवपाक जायना. आमकां दिशिल्लें तो हे पावटी येवन कितेंय तरी स्पेशल स्टेटसाचेर सांगतलो म्हूण. एक गोश्ट. दुसरी म्हणल्यार आमची मांदोवी जी आमी म्हादय म्हणटाय, रिवर म्हादय, हाचो एक मोठो प्रश्न आहा. कर्नाटकाक बांदकाम करपाक आनी आमचें उदक डायवर्ट करपाक परवानगी दिल्ली आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटान. आमकां दिशिल्लें तो हे पावटी येवन आमकां कितेंय तरी म्हादयचेर सांगतलो म्हूण. तेंय जावंक ना. प्रधानमंत्री आयलो आनीक एज युजल एक मोठें भाशण दिवन गेलो. सी, फायनली this election meeting was to enthuse his cadres. People in Goa and people in India have already taken a stand. They are either with the NDA or they are with the India Alliance. Now these public meetings are required so that the cadres are kept battle ready and that on the last day of voting the higher percentage of voting takes place. Prime Ministeran सांगलें आमकां घरां बांदपाक मदत मेळटली म्हूण. पूण आमच्या गांवांत, आमच्या गोंयांत जमीन कमी आसा. वी आर फायंडींग दॅट आवर लँड इज नॉट अवेलेबल फॉर हावजींग. नाव दिस इज बिकॉज more and more land is consumed by apartments which is sold to people who use Goa as a holiday destination. We require a solution to this. We were expecting the Prime Minister to come out with such a solution. We find that our ecology, our environment is getting degraded and Goa is not remaining Goa. And whatever that is left of Goa deserved to be protected. But somehow there are no solutions coming on that front. देव बरें करूं ॲडव्होकेट क्लिओफास आल्मेदा कुटिनो, तुवें आमकां तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हणून. गोंयांत 2 लोकसभा सिटांच्यो वेंचणुक्यो मार्चच्या 7 तारखेक थारायल्यात. सगळे मेळून सुमार 16 उमेदवार ह्या 2 लोकसभाचे सिटीन लढतले. उत्तर गोंयांत काँग्रेस इंडिया अलायन्स पक्षाचो उमेदवार ॲडव्होकेट रमाकांत कलप, BJPचो उमेदवार श्रीपाद नायक आनी रेव्होल्युशनरी गोंज पार्टीचो उमेदवार मनोज परब, तशेंच दक्षिण गोंयांत काँग्रेस इंडिया अलायन्स हाचो उमेदवार कॅप्टन विराटो फर्नांडीस, BJPचो उमेदवार पल्लवी डेम्पो आनी रेव्होल्युशनरी गोंज पार्टीचो उमेदवार रुपर्ट परेरा जावन आसा. हे जावन आसा कांय मुखेली उमेदवार ह्या लोकसभाचे इलिसांवांत लढतले. ह्या इतिहासीक लोकसभाचे इलिसांवाच्या वेळार आमी goanews.com हाचो संपादक संदेश प्रभुदेसाय हाचे लागीं विचारलें ताची राय, आनी तो सांगता ही इलिसांवां गोंयकारांक साप म्हत्वाचीं. आयकात. भारत देशांत आज मेरेन एकच रेफरंडम वा जाका आमी प्लेबिसायट म्हणटात तो जाला, आनी तो म्हणजे गोंयांत 1967 वर्सा तो 16 जानेवारीक जाल्लो. गोंय महाराष्ट्रांत घालचें काय ते वेगळें राज्य उरचें, युनियन टेरिटरी उरची, हाजे खातीर हो जाल्लो. आनी तेन्ना एक अशक्य गजाल गोंयकारांनी शक्य करून दाखयली. कारण तेन्ना अशी परिस्थिती आशिल्ली की गोंयचो
बहुसंख्य आशिल्लो जो हिंदू समाज आशिल्लो तो महाराष्ट्रांत वचपाचें गोंयान अशा विचाराचो आशिल्लो आनी क्रिस्तांव समाज जो आशिल्लो तो ताका विरोध करतालो आनी पूण क्रिस्तांव समाज आशिल्लो फकत 38%, 38%. मुस्लीम समाज असो तसो 1-1.5% असो आशिल्लो आनी बाकीचे जैन आनी बाकीचे जर धरले जायत जाल्यार सगळेच मिळून हिंदू सोडून बाकीचो समाज जो आशिल्लो तो फक्त 40% आशिल्लो आनी 40%नी गोंय वेगळें दवरप शक्यच नाशिल्लें. तेन्ना कांय गोंयकार मुखार सरले जाणकार आनी तांणी एक गजाल सांगली की हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान सगळे एकठांय जावन सगळ्या धर्मियांनी एकठांय जावन कसल्याच तरेचो भेदभाव जातीचो धर्माचो करनासतना आमी एकठांय जावन गोंय वेगळें दवरपाक जाय. हाजे खातीर तांणी वचून फातर पसून खाले त्या त्या भागां भितर वचून आनी तातूंतल्यान 54% मतदान विलिनीकरणाच्या म्हणजे मर्जराच्या विरुद्ध जावन तातूंतल्यान गोंय साल्वार जालें. आयज परत कितलीशाच वर्सांनी ही जी लोकसभा वेंचणूक जाता त्या वेळार राष्ट्रीय दृश्टींतल्यान भारताच्या दृश्टींतल्यान पसून आमचेर एक वेगळी जबाबदारी आसा. ती जबाबदारी कितें तर अख्ख्या भारतांत आज एक खूब विचित्र अशें जातीवादी अशें कम्युनल अशें वातावरण तयार जाल्लें आसा आनी अशे वेळार एक राज्य आसा तें आमचें तें म्हणजे गोंय. ज्या गोंया भितर अजून पर्यंत कम्युनल हार्मनी वा एकचार आनी भावचार अजून पर्यंत आसा आनी तातूंतल्यान खंय तरी भारताक आमी देख दिवपाची गरज आसा. अशे वेळार कितें परिस्थिती आसा जाल्यार हांगा 38% आशिल्लो क्रिस्तांव समाज जो आसा तो जवळ जवळ 20-25% पावला. पूण त्याच बरोबर मुसलमान समाज जो आशिल्लो तो मुसलमान समाज हांगच्यान 2% वयल्यान 9-10 ह्या इतल्या टक्क्यांचेर पावला. पूण तरीकय इतलेंय सगळें जावन परत हिंदू सोडून बाकीचो जो आसा तो फकत 35-40% लागीं आसा. अशे वेळार जाणकार हिंदू भाव जे आसात ज्यांनी एका तेंपार गोंय साल्वार करपा खातीर खूब विचारपूर्वक मतदान केल्लें आपलो पयलींचो विचार बदलून तशे तरेन आज हिंदुत्वाच्या नांवान एक हेट वा ही हेट पातळत आसा ती हिंदुत्वाच्या नांवान पातळटा ती मायग्रंटाच्या नांवान पातळटा आनी मनशा मदीं भेदभाव करपाचो एकचार भावचार तोडपाचें अशे तरेचें राजकारण चलता. अशे वेळार सगळ्या जाणकार गोंयकारांनी तेन्ना आमी 1967 गोंय साल्वार केल्लें. आज जाणकार गोंयकारांनी गोंयकारपण जें काबार जायत चल्लां आनी हेट पातळत चल्ल्या थंय मोगाचे भावचाराचे एकचाराची देख दाखोवन दिवन अख्ख्या भारताक एक देख घालून दिवपाची अशी परिस्थिती परत आमचेर आयल्या. तेन्ना त्या दृश्टींतल्यान विचार करचो आनी दर एका जाणकार सुजाण सज्ञान अशा गोंयकारान मतदान करचें इतलेंच मागता. देव बरें करूं. बाब संदेश प्रभुदेसाय तुवें आमकां तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हणून आनी पाट उगडास करता गोंयांत लोकसभाची इलिसांवां मायाच्या 7 तारखेक आपलें मोलादीक मत चिंतून मारात. खबर पणजेसून आनी पणजेचे स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट हाचें काम चालू आसा आनी अकस्मात पणजेचे हिंदू फार्मसी हाचे भायर आदल्या काळा वयल्यो 2 मुर्त्यो मेवल्यो. आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया हाच्या अधिकाऱ्यांनी ह्यो मुर्त्यो आपले ताब्यांत घेतल्यो आनी चवकशी चालू आसा. आमी हिस्टोरियन प्रजाल साखरदांडे हाचे लागीं चवकशी केली. नमस्कार. पयर एक मुर्ती मेळ्ळ्या पणजेन हिंदू फार्मसी कडेन वायल देवर द स्मार्ट सिटी प्रोजेक्टान डिगींग करताले ते कामगार तांकां ती मुर्ती मेळ्ळी. सो speculations are rife about the image as to what it is. Various people have interpreted it in various ways. ती मुर्ती हांव पळोवपाक गेल्लो रातचो आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान. क्लोज ऑब्जर्वेशनान म्हाका अशें दिसता की इनफॅक्ट जेन्ना म्हाका तो व्हिडियो धाडलो तेन्ना म्हजें फर्स्ट रिएक्शन आशिल्लें म्हणजे इन माय मायंड दॅट इट इज अ पावलिस्टांची मुर्ती, एक पावलिस्ट मिशनरी इमेज. सिरिदांव जर तुमी गेले थंय असल्यो इमेजीस दिश्टी पडटा आनी एक स्कल्पचरूय दिश्टी पडटा विच इज ऑफ पावलिस्ट आनी तातूंत त्या मुर्ती भितर एक म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट दाखयला, वेस्टर्न म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट. मागीर एक कुत्रो दाखयला म्हणजे ही इज वेरींग अ स्कर्ट, ही इज अ बियर्ड
आणि he is wearing a sort of a crown of leaves and his skirt also is of leaves. So it's a unique image and there are various interpretations to his various theories. कोण म्हणटा राखणदार, कोण म्हणटा ते स्पिरिट्स, मागीर there are legends associated with Paulists. Now who are these Paulists? Paulists were a group of Jesuit missionaries. They belonged to the Society of Jesus. आणि ओल्ड गोवा पोर्चुगीज टायमार तांचे कॉलेज ऑफ सेंट पॉल तांणी बांदिल्लें. And they were given the charge of Tiswadi for convergence. So ते ओल्ड गोवा पयलीं आशिल्ले आनी मागीर तांचे सिरितांव आशिल्ले ते मागीर सिरितांव एक चर्च आसा जीजस ऑफ नाझारेथ म्हणून, थंयच ते इमेजीस आसात थंय लागींच. आनी मागीर पणजे जेन्ना कॅपिटल जाली 19th सेंच्युरीन म्हणजे 1843, म्हाका दिसता त्या काळान ती थंय कितें एक स्ट्रक्चर बांदिल्लें तांणी पावलिस्टाचें, थंय ती इमेज आशिल्ली म्हणजे हिंदू फार्मासी कडेन थंय एक स्ट्रक्चर बी आसपाक शकता. सो मागीर पावलिस्टांचे ते चर्च स्क्वेअर एरिया ती. सो तशें पळयल्यार सो बट स्टील आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट इज गोईंग टू डू म्हाका दिसता कार्बन डेटिंग करतले आनी दे वील अपॉयंट टीम ऑफ एक्सपर्ट्स लूक इन टू इट एंड दे वील एबल टू म्हणजे फायनल अशें कंक्लुजन जायना, हायपोथेटिकल हांव म्हणटा. The most plausible explanation I feel looking at the image it is of Paulis. Some said it is of the Kadamba era and all that, but I don't think so. Then so anyway it was an interesting find by the workers आणि मागीर थंयच्या लोकांनी तो बोवाळ करून मागीर they informed I think the archaeology department and they came and they took the murti to the department. सो अशेंच पणजेन म्हाका दिसता जायते गजाली मेळटल्यो, इवन कदंब काळांतल्यो लोक गजाली मेळटल्यो, कित्याक पणजी वॉज अंडर कदंबा रूल आनी ते इन्स्क्रिप्शन्सूय आसा. सो अशे आदिलशाच्या टायमा वयले, कदंबाच्या टायमा वयले, पोर्चुगीजाच्या टायमा वयले जायते पणजेन कितें कितें आसलें. सो आय होप दे फायंड मोर थिंग्स एंड आवर गोवा इज एनरिच्ड बाय इट्स हिस्ट्री एंड हेरिटेज. देव बरें करूं. गेल्ल्या सुमनांत गोंयकारांक एक संगीत खेळ सोपोन सोत हें पळोवपाक मेवलें. आमचे बाय वेल्मा फर्नांडीस, डॉक्टर साईश देशपांडे ह्या सोपोन सोत हाचो प्रोड्युसर हाका मेवले. ऐकात. हालींच एक संगीत खेळ सोपोन सोत हो अभिव्यक्ती ह्या पंगडान सादर केला आनी आमच्या सांगाता आसा हाचो प्रोड्युसर डॉक्टर साईश देशपांडे. सो साईश, तुमी आमकां सांगशात हाची इल्ली माहिती दिशात सोपोन सोत ह्या संगीत खेळाची. मुळांत आमची जी भुरगीं आसात तांचें इमॅजिनेशन खूब स्ट्रॉंग आसता, तांकां खूब कितें येवजता जें आमी रेस्ट्रिक्ट करतात हळूहळू. सो असो एक विशय घेवन अंतरा भिडे, हू इज अ असिस्टंट परफॉर्मिंग आर्ट प्रोफेसर, ताणें एक सुंदर प्ले बरयला हो सपन सत, जातून तें जें सपन आसा त्या भुरग्यांचें तें सत जावचें असो एक विचार मांडला. आनी इट इज म्हणजे कितें म्हणया ताका सगळ्या भुरग्यांक लागू पडटा, कित्याक जर फॉर्मल एड्युकेशना वांगडा भुरग्यांक तांकां जे विशय आवडटात ते घेवनय शिकपाची संद मेळ्ळी. देखीक कशें आसा, एखाद्रे इन्स्टिट्यूट आसा जंय फक्त म्हणजे परफॉर्मिंग आर्ट शिकयतात, जाल्यार त्या एड्युकेशन इन्स्टिट्यूटान तांचे वांगडा टायप करून जर तशें केलें क्लासीस हेवटेंतले तेवटेन, जाल्यार कितलें सुंदर जातलें, भुरग्यांचें शिक्षण कितलें कम्फर्टेबल जातलें. तर हो विशय मांडपाक अंतरा भिडेन ट्राय केल्या आनी तो खूब बऱ्या पद्दतीन संगीत खेळ ह्या फॉर्मेटान तो सादर जाता. आमच्या गोंयांत संगीत खेळाची परंपरा खूब गिरेस्त आसा, खूब व्हडली आसा. जशें आमी दशावतारी नाटक पळयतात, जमनीवेले खेळ पळयतात, किंवा आमी संगीत नाटकाचे इतले प्रयोग पळयतात. सो त्या एलिमेंट्स, त्या घटकांचो वापर करून हो आमी संगीत खेळ प्रेजेंट करतात आनी तो खूब बऱ्या पद्दतीन लोकांक आवडटा आनी ताचे फुडेंय आमी प्रयोग करपाचे आसात. वी आर ट्रायंग टू पास दीस मॅसेज टू मोस्ट ऑफ द ऑडियन्स की भुरग्यांक तांचें सपन पळोवपाक दियात आनी तें सपन सत जावपाक आदार करात. आनी तुमचे फुडले शो आनी केन्ना रोखडे जावपाचे आसा? हय, मे म्हयन्यान आसतलो शो आनी ताच्या उपरांत आमी गोंयभर म्हणजे मडगांव आनी फोंडा हांगा सुरू आसा उलोवप. ताच्या उपरांत अर्थातूच हो संगीत खेळाचो फॉर्मॅट, गोंयचो फॉर्मॅट कोंकणी प्ले म्हणून आमी
गोंया भायर सुद्दां व्हरपाचे आसात. ओके, देव बरें करूं तुमकां डॉक्टर साईश. तुमकांय देव बरें करूं. देव बरें करूं तुका डॉक्टर साईश देशपांडे, तशेंच आमचे बाय वेल्मा फेर्नांडीस, तुवें आमकां तुमचो मोलादीक वेळ दिलो म्हूण. तर पळोवनारांनो, ह्यो जावन आसले आमचे सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया सावन. मेळुया दुसऱ्या सोमाराक, ते मेरेन मोग आसूं दी.